आमचे प्रवेश गीत A5 A36 तुझे कुटुंब एकठांय जाता A36 तुझे कुटुंब एकठांय जाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भावा भयणीनो आयज आमी नव्या दिसाक पावल्या ह्या सायबीन मायचे नोवेन्याक आनी आयज ह्या निमाणो दीस म्हणून आमी सायबीन माय कोणें मागुया आमच्या पासत आमच्या फॅमिली पासत आनी खैरीत भाशेन मागुया सगळ्या पिडेस्त लोकां पासत आनी जांकां हें COVID-19 दुयेंस लागला तांच्या पासत आनी तांच्या पासत वावुरतात तांच्या पासतूय आमचे डॉक्टरी नर्सीस आनी दुसरे लोक जी आमची इसेन्शियल सर्विसीस आमकां दितात की देवाचे कृपेन आनी आमच्या सगळ्यांच्या कामा वरवीं ह्या लोकांक सुशेग मेळोंक आनी तांकां बरी सावद पोत्तून मेळोंक ह्या पासत ह्या मिसान आमी मागुया आयज आमी वाट सोयेचे जोयतिवोन जावंक निश्कळंक मारिया आमकां आदार दिता ह्या विशयाचेर आमी नियाळटल्या तर मागुया की जोर आमी कसले तरी वायट सोयेर आमी आसांव वा वायट सोयेचे वाटेर आमी चलतां तो देवाच्या आदारान आनी सायबीन मायचे विनोवणेन आमकां सुटका मेळोंक आमकां पोत्तून देवाचे कृपेन रावंक ह्या पासत मागुया आनी देवा लागीं बोगसणे आनी माफी मागुया आमची पातकां ओळखून घेवन आतां सगळीं म्हणुया हांव पातकी सोद पोदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थन मागता सोद पोदेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक आमेन Krishna
Pratuja. Sot podvedateva, bo pagion tanquar Mariece shecai, am ca favo cheliai de cunami sontos tau, e mogala voi ce vinotin, ia son saran sorvaita vignantriam cavatai, ani sorgar sasna ce asucat, aham ca pavoi. He ami magto amcia somia tucia puta Jesu Christa vorvi, to choro Deu, tucia ani povitrot mea sangata cieta ani razvorțoloita, sasna cea sasna. Amen. Bagiwon Paulun, Koritkarang Borelele, Poile Chitivele Vatsop, Baw Boinano, Tumche Mode, Pozortpon, Wastamon, Maka, Katrichi Kobor Paulea. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायलेक घेवन रावता. इतके पोजोटपण ऑन बावार्थ्या मदें लेगून वसोना. अशें आसता तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलां ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुडोन केलां जाल्यार ओदीक बरें जाता. जोरी कुडीन हांव तुमचे थां पयस आसा, तोरी मनान हांव तुमचे मोदें आसा. आनी तुमचे मोदें आसलोलेच भाशेन असलें पोजडे कर्तूब केलां ताचेर हांवें फर्मोन मारलें. आमच्या सोम्या जेसूच्या नांवान तुमची जमात भरता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जमातीक हाजीर आसतलो. आनी तेन्ना आमच्या सोम्या जेसूच्या पोदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोम्याच्या दिसा ताच्या आत्म्यांक तारोवन मेलचे खातीर ताका सैतानाचो आधीन करूंक जाय. तर तुमची बदलाय पोलकी इल्लेशे आमटे सगले कालोयले पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटोच पोरणे आमटे भायर उडोवन नवें कालोयलेलें पीठ जायत, कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे खरेंच क्रिस्ताचो. आमच्या पास्कांच्या मेंद्राचो हो जालो. म्हणटोच आदले आमटे मुणगे विकोयताचे आनी खोटेपणाचे आमटे घेवन न्हय, आमटे नासलोले मुणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे घेवन परब समोरपुया. देवाचे उतोर्ये. जाबाब. तुजे प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. जाबाब. तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. ओनीत कोत्तेल्यांक तूं विटायताय. फोटकिऱ्यांचो तूं नाश कोत्ताय. रोगताक ताणयल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पोर कांतालो येता. जाबाब. तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण जाणकां तुज्या गोपांत शेरोना घेताय. तांकां सगल्यांक संतोश. संतोशाचे उल्हास सदांकाल. तूं आमकां आसरो दिताय देखून तुजे बोप तुजे सोवे संतोशान मुरगोडटात. जाबाब. तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गार.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या दुसऱ्या एका सोनवारा दिसा जेजू देवस्थानांत वचोन शिकोवन दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीब आपणांक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत गाय म्हूण दोन शास्त्री आनी फारिजेव जेजूक तेळून आसले. तांच्यो चिंतना ओळखतालो देखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मोदेकोत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो आनी जेजून ताका म्हणलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जीव वाटावं येत वो काडूं येत, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगळ्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजूक कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमी जायते पावट ही काणी आयकलें आसतलें. तरी पूण आनी एक पावट हांव तुमकां आयकतलो. एक ल्हानसो भुरगो आसलो आनी ताका एक वायट संवय आसली. दुसऱ्यांची वस्त घेवन तो परत आपल्या घरा हाडटालो आनी ताची माय एकलीच आसली. ताचो पाय सोंपलोलो आसलो पूण माय केन्नाच ताका कांयच म्हणोंक ना. आनी अशेंच हो भुरगो वाडलो चोरी करीत आसतना. तरणाटो जालो आनी चोरी करीत रावलो, कसलेंच काम करिनासलो. एक दीस चोरी करतना कोणाच्या घरान भितर सरलो तेन्ना त्या घराच्या घरकारान ताका धरलो आनी हो भुरगो आतां सांपडलो म्हूण एकदम घाबरलो. आनी ताच्या बोल्सान एक सुरी आसली. ती सुरी घेवन ताणें त्या मनशाक जिवेशी मारलो आनी ताका मारून भायर सरलो आनी पळलो. पूण थोड्याच दिसांनी पुलीस लोकांनी ताका धरलो आनी आतां हो तरणाटो फकत चोर नासलो पूण एक खुनी पूण जाल्लो आसलो. ताका आतां फांसीचें फर्मोन दिलें आनी ज्या दिसार ताका फांसी लावपाचें आसलें ताणें ताचें निमाणें मागणें केली. आनी तें निमाणें मागणें कसलें आसली, म्हाका फकत एक पावट हें निमाणें पावट म्हज्या आवयक मेळोंक जाय. ताका ताच्या आवयक आपोवन हाडली आनी ताणें म्हणलें आवयक, हांगा यो गे, हांव तुका आनी कितें तरी सांगोंक जाय म्हाका. आनी ती आवय ती थंय पावली, रडटाली दुकांत. आनी तेन्ना हो तरणाटो आवयशी गेलो आनी कितें तरी सांगोंक अशें केलें पूण आपल्या आवयचे कानाकूच ताणें घास मारली. आनी सगळे लोक जापलो, म्हणूंक लागले आपली आपूच बायचे मायेक अशें कित्याक केलां. तेन्ना ह्या तरणाट्यान अशें म्हणलें, आवय गे, जर तुवें जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हज्या वायटपणाक तुवें म्हाका खास्ती दिलेली आसली तर हांव हांगा पर्यान पावचो नासलो. तर गुन्यांव ह्या तरणाट्याचें आसलो पळय,
पूण ताची आवय गुन्यांवकारी आसली, कित्याक आवयन ताका केन्नाच खास्ती दिवंक ना, ताका केन्नाच शिकोवंक ना जें कितें वायट आसा आनी जें कितें बरें आसा. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी आमची माय निश्कळंक मारिया सोवें येता आनी आमी ताचेशी मागता, आमकां आदार दी, आमचो मोजत कर, कित्याक आमी जिवितान जायते पावटी वायट संवय दवरता. आयजच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां की पयल्या क्रिस्ती समुदायान थोडो लोक वायट संवय दवरून आपलें जिवीत सादताले. तांच्या वायट उदारां कारण दुसऱ्या लोकांक एकदम लाजपूण वाडटाले. आनी सांत पावलू ह्या क्रिस्ती समुदायाक बरयता, तांकां सांगता की असल्या मनशांक तुमच्या भितरले काड, तांच्या बरेपणा पासत, कित्याक जर हे वायट तुमचे मोदें रावत तो सगळे लोक, दुसरे लोकूय तशेंच वायट करूंक लागतले. आनी ही आसा आमकां एक शिकोवन. आमच्या सगळ्यांच्या जिवितान एक ना दुसरे तरेचे वायट आसा. आमी वायट संवय दवरता, पूण सांत पावलो आमकां सांगता की जर आमी जेजूचे खरे पाटलावदार आसात तर ही वायट संवय आमकां आमच्या जिवितान ते भायर काडूंक जाय. आनी तो अशें म्हणटा, तुमच्या जिवितांतले पोन्नो खोमीर, पोन्नो फुगो म्हणजे वायट कर्तुपा, राग, द्वेस, फोटिंगपण, दुसऱ्यांचे वायट चिंतप वा उलोवंक वा दुसऱ्यांचे वायट करप, दुसऱ्या तरेचे व्यसन म्हणजे एडिक्शनान जर आमी आसाव, हे सगळे आमकां सोडूंक जाय. आनी जर आमकां अशें करूंक जाय एकदम सोंपें न्हू. देवाच्या कृपेची गरज आसा. आमचे सायबीन मायचो आदार आमकां लागता. आनी जर आमचे सायबीन माय आमच्या सांगता आसा, जर ती आमकां देवाची वाट शिकयता, तर आमच्या जिवितान आशा आसा. देवूच आमकां कृपा दितलो आनी जें कितें वायट संवयान आमी सांपडलेलें आसाव तें सोडून आमी बरें जिवीत, क्रिस्तांव जिवीत सारूंक देव आमकां आदार दितलो. आयजच्या शुभ वर्तमानान आमी फारिझेव आनी शास्त्री यांचे विशीं आयकलें आनी बरें आयकोंक ना. जेजूचे मिलाग्र पळोवन तांकां खुशी जायनासलें, पूण ते रागान बोत्ताले, जेजूचेर द्वेस करताले. आतां जेजू दुयेंत लोकांक वा पिडेस्त लोकांक बरो करतालो, पूण हे फारिझेव आनी शास्त्री लोक जेजूचेर बरी नदर घालिनासले. ही आसली तांचे वायट संवय. राग, द्वेस, दुसऱ्यांचे बरेपण पळोवन तांकां जळटालें. पूण मारिया अशें केन्नाच करिनासली. मारिया दुसऱ्या लोकांचेर सदांच बरी नदर घालताली आनी तांकां मजत दिवंक सदांच तयार आसली. आनी अशें कित्याक जालें ताच्या जिवितान? कित्याक मारिया पवित्र आत्म्याचे उबेन भरलेली अस्तोरी आसली. आर्कांज गाब्रिएल जेन्ना ताचेशी आयलो देवाचो संदेश तिका दिवंक, तेन्ना मारियेन म्हणलें, म्हाका देवाची खुशी करूंक शिकय. आनी जेन्नाय ताच्या जिवितान त्रास आयले वा दूख खोंतीन ती भरली, सदांच ती देवा लागीं पळोवन आपलें जिवीत सादताली. सायबीन माय 2 दुतां सांगाता रावली जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो. आनी ती आमकांय शिकयता की जर आमकां दुसऱ्यांचेर बरी नदर घालूंक जाय
जोर आमकां देवाचे वाटेन सदांच चलोंक जाय तर आमकांय मागणें करूंक जाय. मागणें एक सुर्यान आनी मागणें आमच्या फॅमिलीनूय आमकां करूंक जाय. जायते पावट आयजचे माय पाय आपल्या भुरग्यांक देवाची वाट शिकयनात. जें कितें बरें आसा आनी जें कितें वायट आसा हें तांकां शिकयना. कित्याक तांकां पॉप्युलर जावंक जाय. आपलीं भुरगीं आपली इश्टां कशीं ती तांकां करूंक ते वागतात. पूण जोर अशें आमचे माय पाय कोत्तात, आमचे वडील अशें कोत्तात, तो ती आपली जबाबदारी पाळिनात. देवान आमकां सगळ्यांक जीव दिला, आमकां जायत्या देण्यांनी भरला, पूण देव आमकां जबाबदारीपूण दिता. तर जोर आमकां बरें क्रिस्तांव जावंक जाय, आमची जबाबदारी पाळूंक जाय. आमच्या घोराब्यान, आमच्या फॅमिलीन, फिगोर्जेन, जंय आमी काम कोत्ता थंय. आनी जेन्ना आमी आमच्या जिवितान कसलें तरी वायट पळयता वा दुसऱ्यांच्या जिवितानूय वायट पळयता तेन्ना ताका सुदारूंक आमकां सदांच तयार जावंक जाय. आनी हें जोर आमी कोत्ता तो देवाचें बेसांव सदांच आमच्या फॅमिलीचेर, आमच्या घोराब्याचेर आसतलें. मारिया आमकां शिकयता जेजूची उतरां आयकूंक. आनी जोर आमी अशें कोत्ता जेन्ना आमी दुबावान आसता, जेन्ना आमकां कळना की फुडें आमच्या जिवितान कितें करूंक जाय, पूण जोर आमी जेजूच्या उतराचेर आमची दिश्ट आमी घालता तेन्ना आमच्या जिवितान नवसोदणी आनी परिवर्तन येतलें. कित्याक देवच आमकां वाट दाखयतलो. पवित्र आत्मो आमचेर देंवतलो आनी आमकां दाखयतलो जें कितें वायट आसा, जें कितें बरें आसा, जें देवाची खुशी आसा आनी जें देवाची खुशी ना. मारिया आमकां शिकयता की जोर आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान वायट सोय पळयता तेन्ना आमकां व्हड मोगान आनी दयेन तांचेशी वचोन तांकां बरी वाट दाखोवंक जाय. पूण जायते पावटी जेन्ना आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान कसलीय वायटपणां पळयता आमी दुसऱ्या वायट सोयेन पडटा. आनी ही वायट सोय आसा दुसऱ्यांची गजाली करूंक. ही आसा एक व्हड वायट सोय. हें सोडून आमी दुसऱ्या लोकांशी वचोंक जाय आनी मोगान तांची उलोवंक जाय. कित्याक जोर आमी दुसऱ्या लोकांक देवाशी हाडटा तर बेसांव तांचेर पडटलें, पूण देवाचें व्हड बेसांव आमचेर आनी आमच्या फॅमिलीचेरूय पडटलें. तर अशेंच सदांच करूंक वावरुया. मारिया आमकां देवाची वाट दाखयता आनी ही वाट स्वर्गा पर्यंत पावता. जंय मारिया पावला देवाच्या राज्यान थंय पावूंक आमी आशेता, आमी ओत्रेकता. वावरुया मारिया भाशेन सदांच देवाच्या उतराचेर आमी पातयेवंक, त्याच्या उतराच्या प्रकाशान आमी चलोंक आनी आमच्या जिवितांतले वायट सोय सोडूंक आनी दुसऱ्यांकूय आमचो आदार दिवंक आमी वावरुया. जेन्ना आमी निराशपणान पडटा, कित्याक केन्ना केन्ना आमचे वायट सोय एकदमूच घोट आसतात, ते सोडूंक आमी कबूल ना, तेन्ना आमकां मारयेशी मागोंक जाय. मारिया आमकां सांगता की जें कितें आमकां असंभव लागता, इम्पॉसिबल आसा, तें सगळें देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या पदवेन संभव जाता. इट विल बिकम पॉसिबल. तर मारये भाशेन सदांच देवाचे कृपेर आनी ताचे पदवेर आमी पातुया आनी देवाच्या प्रकाशान ताच्या उतरा प्रमाणें आमचें जिवीत चलोवया.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून. कोणवाल्या बापा, भाग्यवंतांक वार मारये देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गींचे आवयचे मोजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानोशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भोगतीन आमी आयज उगडास कोत्ता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकानशेक पितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सोरकाली मनशां ठाय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडोवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो आख्खो दलबार संतोसान तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्ज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्ज.
नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्को आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळी आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो दवरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. खेरीत भाशेन ह्या कोविड-19 दुयेंसा लागीं जे आमची भावा भयणी अंतरल्यांत तांच्या पासत आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागोटींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे आनी आमचे माये सांगाती, भाग्यवंत सांव जुझे, भाग्यवंत दोन दुतां, रोग साक्षी आनी सोदकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडणाची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आतां म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवाश्यान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. ह्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी.
हो आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप संवसाराचे वायट सोय काडटा तो शेळयाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुझे भितर येवचे म्हाका पावना तुझे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रसादी T44 तू सोर्गीचे गोडसाणीचो उंडो जेजू सोवें पवित्र एकवट मोच्या मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता हांव सगल्या वस्तू परस तुजो अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत आनी काळजांत घेवंक ओतरेकता तुका म्हज्या भोव पवित्र संस्कारा रुपान घेवंक जायना देखून आत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या वरवीं हांव तुका वेंगयतां आनी म्हाकाच पूर्णपणी तुका एकवटयता तुजे सोरशिल्लो वेगळो सोरूंक म्हाका कदींच निर्मी नाका आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या प्रीतीच्या पापा भाग्यवंतांक मारिये देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां ओत्मीक पोसोन दिल्याय ह्या पोसोनाचे घोटायेन आमचे माये वोरी तुजी कुशी पाळून स्वर्गा तुजी सासनाची सोडून भोगूंक आमी तयार जाव हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन वेळांकनी सायबिनीक नोवेनाचे मागणे घेवया सगली सांगाता म्हणुया ए भोव पवित्र आंकवारी तुका विंचून काडली जावच्याक जेजूची माय हांव तुजो एक खालतो चाकोर ह्या तुज्या व्हड खेरीत धारजोण्याक तुका वाकाणटा ए दुखी खोंतीक सांपडलेल्यांची मोगाळ माय आनी बुजवणारे तुजें देवस्पण कोत्तोल्यांक तुवें भासायलेली खेरीत मोजत म्हाका कोर हे म्हजे गोरजेंत तुज्या देवपुत्राचें ओगोणीत काकलुतीन आनी ताणें दिल्ले भासावने थीर पातयून
मागात आनी तुमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्याचें पोदवेदार बोळ ओळखून हांव व्हडे ल्हानविकायेन तुका प्रार्था म्हजें पासत मोजत करूंक आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळोवन घेवंक जोर ही जायत देवाची पवित्र खुशी ना तर दुसरे कसलेय उपकार म्हाका अदीक गरजे फायद्याक पडत ते थोडो वेळ उगी रावन आमच्या गरजा पासत मागुया. सगळीं म्हणुया. ह्या त्या स्वयंभावोरत्या मोगा आनी संतोषा खातीर ज्यांत तुजें पवित्र काळीज उपोत भरलें तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत रिगून आसलो तेन्ना हाच्या मानाक हांव तुका भेटयता म्हज्या काळजाचें उल्हास. नोमान मोरये आतां म्हणुया. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असोरे मोने तूं सुदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असरे मोने तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असरे मोने तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असरे मोने तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठाय आसा असरे मोदें तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असरे मोदें तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असरे मोदें तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असरे मोदें तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा असरे मोदें तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी मोर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सगळीं सांगाता मागुया. ए देवाचे माये घे हे पोरकोंड एकवट करून आर्कांज गाब्रिएलाच्या मान भोगतीपणाक त्या वरवीं ताणें तुका पयलेच पावट नावाडली म्हणून कृपेन बोललेले हांव खरेपणी ओत्रेकता. हे सगळे पोरकोंड जावंक माणकां कशीं तुज्या ओनोनवोन मुकुटाक आनी ती पोरजोळूंक संवसार सोरो पासून. माय मारये तुज्या दुलोब हातांत ओथमो आनी कूड घालतां. जागृताय न्हिदेंत वावरा विसोव्यांत सदांच तूं आमचे कुशीक राव. कोश्ट आनी हुस्के तशेंच संतोश आमचे जिवीत आनी मरण तुजे स्वाधीन कोत्ता. सगळें जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणीक लाभता तशें जावं. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार आसा सोम्याच्या नांवार ताणें सोर आनी संवसार रचला.
सोम्या म्हजे मागणे आयकून घे. आनी म्हजें रुदान तुका पाव. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आनी तुमचें सोवें आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थांव तुका सोम्या देवा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मोनाची शांती आनी भागिवोन सदांच आंकवार मारयेच्या अनोंदवंत आदारान ती निवारूंक ह्या काळाच्या खोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें धादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचें मोदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमची जोतोन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणाक. आमेन. Give thanks in all the circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Letter of St. Paul, 1 Thessalonians, chapter 5, verse 18. Dear parishioners, devotees, and pilgrims of Our Lady of Velankani, let me take these precious moments to thank Almighty God for allowing us to become the part of 53rd annual Novena to Our Lady of Velankani. The 9 days of 53rd annual Novenas to Our Lady of Velankani have come to its conclusion. On 8th September, we will joyfully celebrate the Nativity of our Blessed Mother. As the situation in the world is bleak due to pandemic, every devotee is asked to participate and watch Holy Eucharist, live streamed, worshipping at home, and joining with us in spiritual communion. The whole world is reeling in difficult situation, helplessly watching the COVID-19 horror story unfold. And no one can see the light at the end of the tunnel. And none of us can comprehend the reason for it. But of sure, it is an eye-opening to the whole humanity that we should turn to the Lord all the time. I am extremely thankful to God Almighty, our Lord Jesus Christ, and Mother Mary, Our Lady of Velankani, in guiding me in all my plans and helping me to execute them in an appropriate time for the good of the parish and for the well-being of the parishioners, devotees, and pilgrims. I wish to express my profound gratitude to PPC members, executive PPC members, finance committee, different lay organization groups, SCC animators, and liturgical team for their great support, understanding, and successful coordination and prayers. My sincere gratitude to the website and Velankani Irla calling teams, who have been a great help to me in reviving our parish website and bringing out our Velankani Irla calling with wonderful and inspiring messages. I owe gratitude to all the priests and the preachers who have taken time in coming to our church and celebrating masses, and for their heart-touching, enriching homilies. I wish to thank lectors, choir groups for adding melodious notes to our liturgies, especially taking keen interest and initiative during difficult times and making the liturgy come alive
in the hearts of the devotees. The live streaming group has worked very hard, tirelessly, round the clock throughout these days, and at times late nights, in order to bring higher quality in live broadcast to all of us. Special note of appreciation and thanks to our parish employees, sacristians, and other volunteers who have taken special measures in organizing and arranging things on time for masses and for implementing control measures in sanitizing the church and its time to time. My special thanks goes to my vibrant parish team, Father Rajkumar, Father Matthias, Sister Fatima, and Sister Teresa for their commitment and undaunted supporting in all my undertakings and endeavors. My dear devotees, you are my great inspiration. Your devotion, your praise, financial support to the parish, and sharing your joys with us enriched me so much. I thank you all sincerely for your great support. And especially I would like to thank the people who have experienced these days great spiritual strength and miracles that are happened to them through the intercession of our Blessed Mother. May Our Lady of Good Health of Velankani intercede for all your families and for each one of us. May God bless you all. Thank you. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आणि वेलांकणी सायबिणीच्या मागण्या वरवीं सोद पदवेदार देवाचे पेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवूं आनी सोदांकाल रावूं आमेन. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान आमी वचोया. देवाचे वडोवकार. सायबीण मांचें गायन T43 वेलंकनी सायबिणी.